आमचे मोदेची चूक दाटाय हो मोग ओळखून दिन वाचताको आपले जिवीत तुका भेटो तुझे कुटुंब एकठांय जाता आवड विश्वास मोग उचलता तुझे कुटुंब एकठांय जाता आवड विश्वास मोग उचलता. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमचे खातीर मरून पुनर्जीवन जाला ते आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपानी शांती तुमची सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भवनो, जेजू परत आपणा बापाशी वेचे आदीं आपल्या शिसांक एक म्हत्वाचें दान दिल्ली, शांती ताणें दिल्ली. आनी हीच शांती आमकां सगळ्यांक तो आयज वांटूंक सोदता. ह्या पवित्र बलिदानांत आमी वांटूंक येतना जेजूची शांती अनुभवूंक आनी शांतीचे दूत जावंक आमकां संदी मेळटली. ह्या मिसांतल्यान बाबाचो आदार मागून जी शांती तो आमकां दिता ती घेवंक तयार जावया. आनी सबार पावटी आमच्या जिवितांत जेजू दिता ती शांती घेवंक आमी चुकल्या. शांतीचे दूत जावंक आमी फुडें सरूंक ना. असल्या आमच्या जिविताची चाल ओळखून घेतना बापा सोबें बोगसणे मागुया. हांव पातकी सूर पुदविदाद देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारूण बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. हे बसोत बागिवून सुदान सांकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुदविदाद देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या स्वयंबाक तूं ओकोत लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. तुवें बासायलोलीं देणी आमी ओळखूंक पावल्या. ती आमकां मेळटली म्हूण आमी दुबाव दवरिना जावच्याक आमचो भावार्थ आनी बोरवासो तीर कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
धर्मदुतांच्या इतिहासावेलें वाचप. अंत्योके आनी इकोनियेंतावन थोडे जुदेव आयले. पोरचेक खुबडावन ताणें पावलूक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण समजून ताका शारा भायर ओडून व्हेलो. पूण शीस येवन ताचे भोंवती एकठावले तेन्ना तो उठलो आनी पोत्तून शारांत गेलो. आनी दुसऱ्या दिसा तो बार्नाबासा बरोबर डेर्बेक गेलो. डेर्बे शारांत शुभ वर्तमान परगटून जायते शीस केल्या उपरांत पावलू आनी बार्नाबास लिस्त्रेंतल्यान आनी इकोनियेंतल्यान अंत्योकेक परतले. ताणें शिसांक घोटाय दिली आनी भावार्थान थीर रावात म्हूण सांगलें. देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जायते कोश्टोग आमी सोंसूंक जाय अशें ते म्हणटाले. दर एके पवित्र सोबेक ताणें जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून जाचेर ताणें विस्वास दवरलेलो त्या सुमयाचे आदीन तांकां केले. फिसिदिया प्रांतांतल्यान ते पानफिलेक पावले. पेरगा गांवांत देवाचें उतर परगटूच ते आतालियेक गेले आनी थंय तावन तारवार बसून अंत्योकेक पावले. हाचे आदीं ह्याच शारांत ताणें सोंपयलोल्या वावरा पासत भावार्थ्यांनी तांकां देवाची मोजत मागून ताच्याच हातांत घाले. हांगा पावतच पवित्र सोबेक ताणीं एकठांय केली आनी देवान आपणाक केलें तितल्याची खबर तांकां दिली. आनी कशे भाशेन विदेशांक ताणें भावार्थाचें दार उगडलें तेंय बी तांकां सांगलें. शिसां बरोबर ते थंय जायतो काळ रावले. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावंदी. तुजे बोग सर्वेस्परा तुजे राजवटेची मोहिमा गाजून. सगळीं म्हणुया. तुजे बोग सर्वेस्परा तुजे राजवटेची मोहिमा गाजून. तुवें रोचलाय तें सगळें तुका दिनवासून सर्वेस्परा. तुजे बोग तुजें वंदन करूं. तुजे राजवटेची मोहिमा गाजून आनी तुजी पदवी परगट करूं. सबाब तुजे बोग सर्वेस्परा तुजे राजवटेची मोहिमा गाजून. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वोती कोतुत्वां आनी तुजे राजवटेची लोकलोकीत मोहिमा खोलीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजपदवी तोगता. सबाब तुजे बोग सर्वेस्परा तुजे राजवटेची मोहिमा गाजून. म्हज्या तोंडांत सदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगल्यो रचना स्तुती करूं सासना सासनाक. सबाब तुजे बोग सर्वेस्परा तुजे राजवटेची मोहिमा गाजून. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Zui sorvesporak, Zui Zui sorvesporak, Zui Zui sorvesporak, Zui Zui sorvesporak, Zui sorvesporak, Zui
कोश्ट मोरोन सोसून मेल्ल्यांतलो पुनो चिवून सावूंक आनी अशें आपले मोहिमेन भितर सरूंक हें सोगलें क्रिस्ताक घडोवन येवंक जाय आसलें. Zoi solves porak, zoi zoi. Zoi solves porak, zoi zoi. Zoi solves porak, zoi solves porak. Zoi solves porak, zoi zoi. Servis por तुमचे सोवे आसू तुमची सोवे आसू. जुआवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचें काळीज उचांबळ वो बेजूड जावं नये. हांव बेता आनी हांव तुमचेशी येता अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापा सोरी वेता म्हूण तुमी संतोश बरीत जातले आसल्यात, कित्याक बाप म्हजेवून व्हड. हें घडोवन आयल्या उपरांत तुमी विस्वास दवरच्याक आतां हें घडचे आदीं हांवें तुमकां सांगलां. आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो. म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना, पूण हांव बापाचो मोग करतां आनी बापान फरमायलां तें पाळटा म्हूण संवसाराक कळोन येवंक जाय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. Wakani tuka Krista. प्रितीच्या भयणी भवनू, शांती जावन आसा एक सोबीत परिस्थिती. पीस इज अ ब्युटिफूल रियलिटी. शांती ह्या उतराचो अर्थ उतरांनी स्पश्ट करूंक बोआगोड, पूण आमच्यान सगळ्यांनी आमच्या जिवितांत शांती अनुभवूं येता. फाटल्या दिसांनी लॉकडावन आसलें तेन्ना आख्खें वातावरण शांत आसली. आमची सृश्टी लेगून ताचें रूप बदल्लें. मनशां जियेतना शांतीतायेन जियेतालीं. दर एक मनीस शांतीक आवंडेता आनी जेजू जो जावन आसा शांतीचो कुंवर, परत आपणा बापाशी वेचे आदीं आपल्या शिसांक तो अशें म्हणटा, शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आनी कसली शांती? तो म्हणटा संवसार दिता तसली न्हय. हे शांती वरवीं तुमचें काळीज उचांबळ जावचें ना, तुमी बेजूड जावचे नात, परतेंच जाल्यार तुमी खुशालकायेन जियेतलीं. खरेंच बाबा भयणांनो, शिसांनी जेजूची शांती अनुभवली आनी हीच शांती सगळ्या मनशा कुळाक वांटूंक ते फुडें सरले. जॉन पावल अशें म्हणटा, शांती भितर तावन येता. जेजून हे शांतीचें दान आमकां सगळ्यांक फावो केलां, पूण कोण भाशेन आमी शांती अनुभवता आनी दुसऱ्यांक वांटता तें की गरजेचें. साबार फावटी आमच्या चालत्या जिवितांत शांतीक आमी आवंडेता तेन्ना ह्या आनी त्या वस्तूंनी
सोदूंक आमी भोंवता. घोडेक दुडवा वरवीं आमकां शांती मेळटली म्हूण रावता. घोडेक कांय वस्तू वरवीं शांती मेळटली म्हूण आमी रावता. पूण जेजू शिसांक शांती दिता तेन्ना तो म्हणटा, हांव तुमकां शांती दिता. आनी शांती जोडून घेवंक तो एक उपाय दिता. तो म्हणटा, पवित्र मिसाच्या बलिदानांतल्यान ही शांती तुमकां मेळटली. आनी हाकाच लागून जेन्ना कुमन्याचो वेळ पावच्या आदीं जेजू आमकां म्हणटा, म्हजी शांती तुमकां दिता. ही शांती घेयात आनी एकामेकाक वांटात. बाबा भयणीनो, शांती आमी अनुभवतले जाल्यार जेजूच्या संबंदान आमी सदां काळ रावपाची गरज. आनी हो संबंद मिसांतल्यान आमच्यान जोडून घेवं येता. जेजू शांतीचो कुवर, ताचे सोबें आमी एक जावया, ताची शांती आमी अनुभवया आनी शिसा भाशेन शांतीचे दूत जावंक आमी वावुरया. हेंच करूंक ह्या पवित्र बलिदानांतल्यान त्याच शांतीचो दूत आमच्या मुखार दवरून ताचो आदार आनी बोळ आमकां सगळ्यांक मागून घेवया. Niskorog nirmohudo, védítség nami galta, sasnácsa povít papa, tukato somor pita, botori मोच्या भयणी भवनो, तुमचें आनी मोचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावंक म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आगे पवित्रतेच्या नांवान सर्वेस्वर मानून घेव. बापा, सगळ्या देण्याच्या दातारा, तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी वोमता. आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केल्याय, तशेंच सर्गींचो तो उचारो व्हरतो ओप्रमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारोया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. Oyoše आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडद्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें, तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक सोपुनाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो ओत्मो
तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक खोरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिली. देखून पास्काच्या संदोसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 dolbaranzo sorbes portum, surgawi somsar, volia tuja voivovan, ut sorgi, tu casoi soi, solves porace navi, Ietata casoi, ut sorgi tu casoi soi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक नडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां, जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांग दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सुमेस केयात आनी खयात. ही मोची कूड तुमचे पासोत समोर खंयची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यांनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचे बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस मनशा पासोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good purgotuja. Sumia Gesù tuji moronami somorona, tuji bunor jivot porami porgota, tuja enya kami odrekta. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो भर वस्त धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पळसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंतुचे भाग्यवन धर्मदुतांक भाग्यवन तुजे वाज आनी सोरकाली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तांकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं
त्याची सुसंगत त्याचे सुत पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर्पोद्वेदार बाप सोर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना बाबा भयणनो, जेजू आमकां सगळ्यांक फुंक्याचें देणें फावो करता. शांती तूं आमकां दिता. ही शांती घेवन आमचें क्रिस्ती जिवीत सुबामपणान जिवंक आमकां आदार मागून ताणें शिकयलोलें प्रार्थोन बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिदाव तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेन पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वसकाय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या इण्यांक आमी बोरवाशान उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाताय. कित्याक राजपुती पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. माय मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाची शिडी संसाराची पाप काटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संसाराची पाप काटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संसाराची पाप काटली आमकां शांती दी. आमकां शांती वांटूंक सोदता तो देवाचो पूत जेजू हो पळय आसा. भावार्थान ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सगळीं आमी सुबाकी. सुमया तुवें म्हजे भितर जेवण म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या देवा, आयज मिसाचे भेटेंत म्हज्यान वांटो घेवंक जायना, पूण कुमन्यावां वरवीं तुका शेवूंक म्हजी इत्सा. कॉन्सेक्रेसांवांचीं उतरां उच्चारतात तेन्ना पवित्र उंड्यांत आनी सोऱ्यांत तूं हाजीर जाता म्हूण हांव सोत मानतां. आत्मीकपणान म्हज्या काळजांत येवन बिराड कर. Devahuto mogang
घरात तूं या. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. पास्काचे सोमरुमणीन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलाय. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणांत ओतम्या कुडी सयत जेजू बरोबर मोहिमेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सवेत आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजू दिता ती शांती अनुभवूंक आनी शांतीचे दूत जावंक तुमकां सगळ्यांक धाडटा. देवाचे वडकार. उपकार. Krista shalom, shalom, Krista shanti, Krista santos, santos, amchi sokti, Krista